समोर सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्तीनानी माना उतार हे ऐकून कामकाज समर्पून पवित्या बलिदाना ये या गाव्या सौर्य स्थळ्यान उल्हासून एक देवा गीता गायानानी अर्गान दिव्या ताणे केल्या सर उपकारां येया गाव्यासर एका स्थळ्यान उल्हासून एक देवा गीता गायानानी अर्गां दिव्या ताणे केल्या सर उपकारां हे मिसाचें बलिदान अर्गां जावन दितात जॉयस आनी शायनो तशेंच लिल्ली मिनेजस सागर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमकां सगळ्यांक दोळ्यांची दिश्ट आसा आनी हाका लागून आमी कितेंच कस नासता आसतना हेणे तेणें वचोवंक शकता आमच्यो बोवारी आसलेल्यो वस्तू आमी पळोवंक शकता आनी एकल्या लागीं संबंद दवरूंक आमी शकता दोळ्यांचे दिश्टे वरवीं हें सगळें बरेंपण आमी अनुभव करता ताच्याकी वरती एक दिश्ट गरज आसा आनी ती आसा भावार्थाची दिश्ट भावार्थाचो उजवाड आमच्या जिणेंत येता तेन्ना आमी ताच्याकी वर्त्या रितीचो संबंद एकामेका लागीं मात्र न्हय बदलाक देवा लागीं आमी बांदूंक शकता ह्या संवसारांतल्यो आमकां दिसच्यो वस्तू मात्र न्हय दिसनातल्योय वस्तू आमी पळोवंक शकता आनी त्या देखून ह्या भायले दिश्टी प्रास कुडीचे दिश्टी प्रास भावार्थाची दिश्ट आमकां जण एकल्याक चड मापान आसूंक जाय ह्या पासत हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना जो देव ही भावार्थाची दिश्ट दिवंक शकता त्या देवा लागीं ही दिश्ट वो उजवाड आमकां दिवच्याक आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमची पातकां ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो सौम्या काकुळट कर सौम्या
Somia kakultkar Krista kakultkar Krista kakultkar Somia kakultkar Somia kakultkar महिमा देवा उंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवाक देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर पदवेदार आणि ससनांच्या देवा आमचो भावार्थ बरवसो आणि मोग सडय आणि तुवें बसयलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेटय हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना आमेन. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप सोरेस्पर अशें म्हणटा जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा राष्ट्रांच्या पुढाऱ्या पासत ताळे उबारा परगट करा स्तुती करा बोब मारा सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायेलाची उरल्या लोकांची सडवण केल्या पळया उतारेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो पृथ्वेच्या पयशिल्या शिमातावन हांव तांकां एकठांय करतलो तांचे मदें कुर्डी आनी थोंटी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावल्यो स्त्रियो एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो दुकां गळोवन ती भायर सरतली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो ती आदलोवन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वाळ्याशी व्हरतलो कित्याक इस्रायेलाक
हांव एक बापय आनी एफ्राईम म्हजो मालगडो पूत. देवाचे उतारें. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्पोरान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां तें स्वपण शें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटलो हांसो आनी आमच्या वंटांनी वाळटलीं गितां. पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. अनुभवार्थी लेगून म्हणूंक लागले कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. जशे नेगेबांत उदकाचे तोड नव्यान वाळटात तशें आमच्या गुलामांक परत्यान पाटी हाड सर्वेस्पोरा. रडण्या रुदानांनी वोमतात ती गायन गितांनी करतात लुवणी. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. वेता वेता दुकां गळोवन ती सल्ली हातांत घेवन वोमचें बी. पाटी येता गितां गावन आयली माथ्यार दवरून लुवणेच्यो पेंड्यो. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. हेब्रावाक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदले विंचून काडतात आनी मनशाच्या तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातक्या खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ल्या निमती नेण्याऱ्यांक आनी चुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशे परजेच्या पातका पासत तशेंच आपल्याच पातका खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोना बरी देवान आपयल्ल्या खरीत कोणेय मनीस ही होडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची होडवीक आपणे जावन घेतली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणला, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनेक कडेन ताणें म्हणला, तूं सासणाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचे उतार्ये. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. जेजू आणि ताचे शिष्य येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिको तावन आपल्या शिसां सांगाता तो भायर सरन वेताना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बर्तिमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूळ कर म्हणून व्हडल्या थाळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्तायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूळ कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शलो कान उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणटा तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताते म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, दोळ्यांक लुगाट आड बांदून खेळचे खेळ तुमकां कळीत आसात. तुमी जावन जायते फावटी ते खेळ खेळ्ळ्यात जावंक पुरो. खंयचे सगळे खेळ आसात? एक मटकी फुटोवचो. दोळ्यांक लुगाट बांदून एकल्याक धाडचें आनी थंयसर उमकळून आसची एक मटकी ताच्या हातांत असलेल्या धांडयांत फुटोवंक सांगची. आनी आमी बोवारी आसलेल्यांनी ताका पळोवन हांसचें. आमकां खुशी जाता. कित्याक? तो ती बॉडी व्हरून खंय खंय वेता. मडकेक मारच्या बदलाक कोणाच्या मंड्याक मारूंक वेता आनी मडकेक मारच्या बदलाक दोरयेक मारता. उत्तराक वेच्या बदलाक तो दक्षिणेक वेता. आनी अशें ही दिश्ट ताका नातले वरवीं, बैल्यो वस्तू बैली वाट ताका दिसनातलेल्या वरवीं तो हेणे तेणे वेता. ताचे थंय सुखी घडटात, ताचे थंय फरामास घडटा. आनी हें पळोवन आमी बोवारी जमलेले सक्कड हांसता. आमकां खुशी जाता. मागीर एक खेळ आसा. तो कितें म्हळ्यार कण्ण मुच्चाले आट. तुमी खेळ्ळ्यात जावंक पुरो न्ही गे. कण्ण मुच्चाले. एकल्यान ताचे दोळे धांपून धरचे घट्ट आनी बाकीच्यांनी खंय खंय वचून लिपोवन रावचें आनी ताणें सोदचें. ताची दिश्ट थंयसर बांदून दवरलेले वरवीं कोण खंयसर गेला, खंयसर लिपला तें ताका कळना. आनी ह्या वरवीं ताका सोदून काडूंक कश्ट जाता. आनी एक खेळ आसा. तो कितें म्हळ्यार दोळे बांदून डोंका घालून, डोंका म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, एका पांयांत उडचें आनी बोवारी आसलेल्या मनशांक आपडूंक
प्रयत्न करचें आपडल्यार ते आउट जातात आनी कितले जाण आउट जातात तितले अंक ताका मेळटात तितले पॉयंट्स ताका मेळटात तरी ताका दोळ्यांक बांदून एका पांयांत उडोवन आनी एकल्याक आउट करूंक कस जाता तो मनशांक आपडच्या बदला थोड्या फावटी वाऱ्याक तापडता थोड्या फावटी थंयसर आसलेल्या झाडांक आपडता थोड्या फावटी थंयसर आसलेल्या खांब्यांक आपडता त्या देखून मोगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता ह्या सकड खेळांनी कितें आमकां पळोवंक मेळटा गे म्हळ्यार जर आमच्या दोळ्यांची दिश्ट बंद जाता तवळ आमचें जिवीत कश्टांचें जाता आनी जिणयेंत जिखचें तें त्रासाचें जाता तें एक पंतावहानांचें जाता आयचे सुवार्थेंत मोगळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां गरज आसा आनी एका उजवाडा विशांत जेजू सांगूंक प्रयत्न करता आनी एक दिश्टे विशांत आनी ती दिश्ट आसा मोगळ भावांनो आनी भयणीनो भावार्थाची दिश्ट आनी तो उजवाड जावन आसा भावार्थाचो उजवाड ह्या भावार्थाचे दिश्टे विशांत ह्या भावार्थाच्या उजवाडा विशांत कितें आयची देवस्तुती आमकां शिकयता आयचे देवाचें उतर कितें आमकां संदेश दिता ह्या विशांत थोडें चिंताप आटोवंक आमी सांगता प्रयत्न करचें आयच्या दिसाचे सुवार्थेंत आमी पळयता थंयसर भेट जाता कोणाची भेट गी म्हळ्यार जेजूची आनी बर्तिमेवाची हांची दोगांची भेट जाता बर्तिमेव आसा कुरुडो आनी तो खंयसर जियेता येरिकोंत जियेता येरिको म्हळ्यार जेरुसलेमांत तावन ह्या शहरांत तावन भायर आसचो एक जागो भायर आसचो एक गांव आनी थंयसर तो जियेता ताच्या त्या उण्या दिश्टीक लागून तो असले एक स्थितेक पावता गे ताणें शहरा भायर भीक मागोवन जियेजय पडटा ताचे आवय बापाय ताका नातली जावंक पुरो या ताचे संबंध ताका नातले जावंक पुरो आनी त्या देखून तो तसले एके गतीक पावता पळया दोळ्यांची दिश्ट नातलोलो परिणाम जावन कितें जाता ताची स्थिती दुर्गतेक वचून पावता हांगासर आमकां त्या कुरड्याचें नांव सांगलां गे बर्तिमेव म्हणून सांगलां बर्तिमेव ताचें नांव गे न्हय आमी आरामायक भाशेक गेल्या जाल्यार बार म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार सन या पूत कोणाचो पूत तो तिमेवाचो पूत ताचें नांव आमकां सांगलेलें ना आदल्या काळार ते रितीन उलो करचें आसलें त्याच रितीन जेजूक अशें आमी म्हणयेत बार जोसेफ म्हळ्यार जुजेचो पूत आनी एक रीत आसली तें कितें गे म्हळ्यार तांकां आनी एका रितीन ते उलो करतले जीजस ऑफ नॅझरेथ म्हणून जीजस ऑफ नॅझरेथ या नजरेताचो जेजू हे रितीन हांगासर बर्तेलेमावाक उलो केल्ले आसा या बर्तिमेवाक उलो केल्ले आसा वय मकळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर आमी पळयता वो बर्तिमेव त्या शहरा भायर एकसुरो जावन ताच्या उण्या दिश्टीक लागून तो थंयसर वचून पावता मुखळ भावांनो आनी भयणीनो असल्या बर्तिमेवा लागीं कोण पावता नजरेताचो जेजू वचून पावता आनी आमी पळयता जेजू ताका लागीं सरता म्हणून आयकत आसतना तो
तो बर्तिमेव व्हडल्यान बोब मारता. कितें म्हणून तो बोब मारता? जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू दाविदाचो पूत गे. जेजू दाविदाचो पूत गे. नाही नाही गे. जेजू कोणाचो पूत? जुजेचो पूत. तरी वो कुरडो कित्याक जेजूक दाविदाचो पूत म्हणून उलो करता? कित्याक म्हळ्यार मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, दाविदाचो पूत म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हळ्यार जेजू जावन आसा रायाळ कुटुंबाचो. दावीद कोण जावन आसलो? राय जावन आसलो. आनी त्या देखून वो बर्तिमेव कितें करता की म्हळ्यार जेजूक एक रायाळ कुटुंबाचो सांदो म्हणून स्विकार करता, वळखून घेता. ताचे उपरांत आमी पळयता दाविदाचो पूत म्हळ्यार बिरुद कोणाक आसलें गे म्हळ्यार कोणाक दिवचें आसलें गे म्हळ्यार येवंक आसच्या मेस्सियाक, येवंक आसच्या रायाक, जाच्या विशयांत पयल्याच प्रवाद करून सांगलेलें. आनी हांगासर वो बर्तिमेव त्या जेजूक दाविदाचो पूत म्हणून उलो करच्या मुखांतर जेजूस जावन आसा मेस्सिया, बसयलेलो सोडवणदार, बसयलेलो राय म्हणून तो वळखून घेता. हांगासर आमकां कितें कळटा मोगळ भावांनो आनी भयणीनो? बर्तिमेवान जेजू विशयांत कांय कितें खबर मात्र आयकल्ली जावंक पुरो. कोणेय ताणें पास जावन वेता आसतना, पाशार जावन येता आसतना उलयल्लें ताणें आयकल्लें जावंक पुरो. पूण तें आयकल्ल्या वरवीं ताणें कितें करून घेतलें? ताचे थंय भावार्थाचो उजवाड ताणें जळयलो. भावार्थ ताचे थंय उदेवून तो आयिल्लो. आनी हाका लागून आमी पळयता मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, तो बर्तिमेव ताचो भावार्थ त्या जेजू थंय तो उसारता. हांगासर आमकां स्पश्ट जाता मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, त्या बर्तिमेवाक दोळ्यांची दिश्ट नातली जावंक पुरो, पूण ताचे थंय भावार्थाचो उजवाड आसलो. भावार्थाची दिश्ट ताचे थंय आसलेली ती दर दर म्हणून आमकां ह्या मुखांतर दिसून येता. आनी ह्या भावार्थानच तो कितें करता गे म्हळ्यार जेजू तावन काकुळट मागता. दाविदाच्या पुता, येवंक आसच्या मेस्साया, तूंच तो म्हजी काकुळट कर. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर आमी कितें पळयता? वय त्या कुरड्याक बोवारी आसलो लोक जो कोण जेजू फाटल्यान वेतलो तो त्या कुरड्याक तिरस्कार करता. तो एक कुरडो देखून, तो एक दुबळो देखून, ताका कुडीचे ऊन आसात देखून ताका लेखाकच धरिनात, लेखाकच धरिनात, ताका तिरस्कार करतात. आमच्या बोवारीन तशेंच जाता न्ही गे. कोण एकलो कुरडो आसा जाल्यार, कोण एकलो अंगविकला आसा जाल्यार कोण ताका मानता, ताका सकड कोणशांकच लोटून दवरतात. हें आमच्या समाजांत जायते फावटी घडटा. आमकां कोण जाय जे घटमूट आसले, हुशार, तालंतवंत तसले मात्र आमकां आमच्या भावारीन जाय कित्याक म्हळ्यार ते मात्र आमकां उपकारतात. तसलें चिंतापी आमी पळयता थंयसर लोकां थंय आसलें. पूण मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू कितें करता? सकट लोकांनी ताका तिरस्कार केलो देखून जेजूय ताका तिरस्कार करता गे, ताका कोणशांक लोटता गे ना. बदलाक तो कितें करता? तो पुरुषां रावयता आनी आपल्या शिसा लागीं तो म्हणटा, अळे ताका आपया, ताका म्हजे चडशी आपया. हांगासर एक आमकां जुळकोवचो विशय आसा. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, इतलो लोक जेजूच्या फाटल्यान मात्र वेतलो सोडल्यार जेजून तांकां दाखयलेले वाटेन वचनातलो. जर
जेजून दाखयलेले वाटेन ते गेल्ले जाल्यार ते वचून आसले जाल्यार त्या कुरड्याक ते तिरस्कार करते नात आसले. कित्याक गे म्हळ्यार जेजून कसली वाट दाखयली गे म्हळ्यार ल्हानांक दुबळ्यांक लागीं करूंक, तांकां आधार दिवंक, तांचे ते क्रिस्ताक पळोवंकची वाट ताणें दाखयली. आनी हांगासर लोक आमी पळयता जेजू फाटल्यान मात्र वेता सोडल्यार, जेजू फाटल्यान मात्र वेता सोडल्यार जेजून दाखयलेले वाटेन तो वसाना. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या फाटल्यान वेचे म्हळ्यार ताचे वाटेन आमी चलता म्हणून जायना. त्या देखून हांगासर जेजू त्या कुरड्याक लागीं आपूण खंयचे वाटेन आमकां चलोवंक, आमी खंयचे वाटेन आमी चला जाय म्हणून तो कुशी व्हरता हें तो आमकां दाखयता. आनी अशें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तो जेजू त्या कुरड्याक लागीं करता. आनी तो म्हणटा अळे ताका आपया. शिस कितें म्हणटात? अळे तो तुका आपयता, अळे तो तुका आपयता. ह्या आपयता म्हणल्यार शब्दाक ग्रीकांत एक शब्द आसा कालेवो म्हणून. कालेवो म्हणल्यार शब्दांत तावन आनी एक शब्द आयला तो इंग्लिशांत आमी इगर्जमातेक उपयोग करता. एक्लेजिया. एक्लेजिया म्हणल्यार शब्दाचो मूळ शब्द वो ग्रीक कालेवो. कालेवो म्हणल्यार आपयता. इगर्जमाता म्हणल्यार कितें? इगर्जमाता म्हणल्यार जेजून आपयलेली एक सभा, जेजून ताचो पाटलाव करूंक आपयलेली एक सभा, ताचो पाटलाव करूंक मात्र न्हय, ताचे वाटेन चलोवंक आमकां आपयलेली एक सभा. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर आमी पळयता तो तुका आपयता. कालेवो आमकां सगळ्यांक जेजू आपयता ताच्या सरशीं, ताच्या फाटल्यान येवंक, ताच्या सांगाता येवंक. आनी आमी पळयता आपयल्या उपरांत जेजू ताच्या लागीं विचारता. तो म्हणटा कितें म्हळ्यार हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं. मुखार भावांनो आनी भयणीनो, मेस्सियाक, त्या सोडवंदाराक त्या कुरड्याची गरज कळीत ना गे, कळीत ना गे. खंडीत जावन कळीत आसा. त्या कुरड्यान सांगेतें आसलें, ओ खंयचो मेस्साया, हाका म्हजी गरज समजनातलो वो देव गे म्हणून ताणें एक सवाल उडयतें आसलें. थोडे फावटी आमच्या मागण्यांत ते आमी तशें सवाल उडयता, तूं खंयच्या रितीचो देव, म्हजी गरज तुका समजना गे म्हणून आमी जायते पटे म्हणटा. पूण तो कुरडो कितें करता? तुजी गरज कितें म्हणून सांगलेल्या वेळार कितें करता? त्या कुरड्याक कळटा. वेनरेबल बीड म्हणलेलो एकलो आसा, तो पवित्र सभेचो दोतोर. आनी तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार जेजूक कळीत ना म्हणून न्हय ताची गरज. जेजू कित्याक हें सवाल ताका घालता की म्हळ्यार ताचे ती गरज ताणेंच उसारच्या खातीर. ताका मग्नांक कोदवळ येता म्हणून वेनरेबल बीड म्हणटा. केदळा एक भावार्थ आमचे थंय आसा, तो वळ मात्र आमी कितें करता गे म्हळ्यार भावार्थान मागता, आमची गरज आमी उसारता. आनी हांगासर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेन्ना तो कुरडो वो देव न्हय, हाका म्हजी गरजत कळीत नातलो वो देव गे म्हणून फाटी वचना, बदलाक भावार्थान तो मागता. आनी ह्या घडीतान ती आमकां कळीत जाता कितें गे म्हळ्यार ताका दोळ्यांची दिश्ट मात्र नासली, बदलाक ताका भावार्थाची दिश्ट आसली. आनी तो कितें म्हणटा? मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. मेस्त्री म्हणून तो आपयता. आनी हांगासर आमी पळयता मेस्त्री म्हळ्यार तो शब्दांत एका रितीचो वैयक्तीक संबंध थंयसर आसा. आनी एकल्याक मेस्त्री म्हणत जाल्यार तांचे मदें एक संबंध आसा. तो ताका जेजूच्या आदिनच करचें आमी पळयता. कोण मुखार भावांनो आनी भयणीनो,
भावार्थी मनीस, कोणा ते भावार्थाचो उजवाड आसा, कोणा ते भावार्थाची दिश्ट आसा, तसलो मात्र असलो वैयक्तीक संबंध देवा ते दवरूंक शकता. बदलाक दुसरो मनीस असल्या वैयक्तीक संबंधांत भितर रिगाना. भावार्थ नातल्या मनशाक, भावार्थ उणो असलेल्या मनशाक असल्या संबंधांत रिगोवंक साध्य ना. परत मगाळ भावान आनी भयणीनो, हांगासर आमी पळयता त्या कुरड्याक भायली दिश्ट मात्र नातली, पूण ती भावार्थाची दिश्ट थंयसर आसली. मगाळ भावानो आनी भयणीनो, आनी हाका लागून आमी पळयता अखेरीक जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार त्या कुरड्याक कितें म्हणटा, वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो, वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. ताची दिश्ट ताका लाभोवंक ताचो भावार्थ मगाळ भावानो आनी भयणीनो कारण जालो. आनी उपरांत आमी कितें पळयता, उपरांत थंयसर पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यान गेलो. जेजू फाटल्यान गेलो म्हळ्यार मगाळ भावानो आनी भयणीनो, काली ताच्या फाटल्यान मेटांक कांडवेचें न्हय, तें आमी उडासान दवरूंक जाय, तें आमी बरें करून समजूंक जाय. जेजू फाटल्यान वेचें म्हळ्यार जेजून दाखयलेले वाटेन तो गेलो, जेजून दाखयलेले वाटेन तो गेलो. परत हांगासर आनी एक ग्रीक शब्द उपयोग केल्लो आसा, होदोस म्हणून, या होडोस म्हणून. रस्त्याक या वाटेक होडोस म्हणटात. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत धर्मदूतांच्या कृत्या बुकाक आमी गेल्यार क्रिस्तांवांक होडोस म्हणून नांव आसलें. म्हळ्यार दुसरीच एक वाट चलतले एक मनीस, जेजून दाखयलेली एक वाट, तांची वाट दुसरीच वेगळीच वाट चलतले मनीस म्हणून थंयसर क्रिस्तांवांक नांव आसलें. क्रिस्तांवां म्हळ्यार तेंच मगाळ भावान आनी भयणीनो, वेगळीच वाट चलचे मनीस, देवान दाखयलेली वाट चलचे मनीस, जेजून दाखयलेली वाट चलचे मनीस. आमी पळयता वाट म्हणटा आसतना इस्रायल प्रजेक दोन वाटो आसल्यो. तेंगे तेंगे म्हळ्यार एक वाट गुलामपणांत तावन बसयलेल्या गांवांक, त्या रानांतल्यान देवान दाखयलेली ती वाट, वय ते वाटेंतल्यान चलचो अनुभव तांकां जाल्लो. आनी एक वाट आसली तें दुसरें निर्गमन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा. इस्रायल प्रजेक कितें केल्लें, बाबिलोनाच्या रायान नेबुकदनेझरान बंदडेक व्हेल्लें आनी थंय तावन परत ते जेरुसलेमाक, सियोनाक थंयसर गेल्ले. तें निर्गमन तांच्या जिणयेंत जाल्लें. पूण पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवचें जाल्यार आमी दोन वाटो थंयसर आसच्यो पळयता. एक मोइशेच्या त्या मुखेलपणा काल चलली वाट, आनी एक नव्या मोइशेच्या मुखेलपणा काल आमी चलोवंक आसची ती वाट. नवो मोइशे म्हळ्यार कोण? जेजू. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू दाखयलेली वाट, जेजू फाटल्यान वेची वाट आमकां ती खंय आपण व्हरता गे म्हळ्यार त्या बसयलेल्या गांवांक, त्या सर्गींच्या राजाक आमकां व्हरून पावयता. मगाळ भावानो आनी भयणीनो, जर ह्या जेजून दाखयलेले वाटेन आमी चलोवंक जाय, आमी वचूंक जाय, केवल आमच्या कुडीची दिश्ट आसल्यार पावना, कुडीची दिश्ट आसल्यार पावना. बदलाक मगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमकां गरज आसा भावार्थाची दिश्ट, भावार्थाचो उजवाड. ही भावार्थाची दिश्ट वा भावार्थाचो उजवाड आसल्यार मात्र आमकां जेजू फाटल्यान वचोंक जाता. वय मगाळ भावानो आनी भयणीनो, बार्तोलोमेव जेजू फाटल्यान गेलो, वय तो जेरिको तावन जेजू फाटल्यान त्या जेरुसलेमाक गेलो. आमकांय मगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू आपयता. भावार्थाची दिश्ट घेवन, भावार्थाचो उजवाड घेवन ताच्या फाटल्यान त्या जेरुसलेमाक वचोंक न्हय, संवसारांतल्या जेरुसलेमाक, बदलाक सर्गींच्या जेरुसलेमाक. अखेरकरच्या फुडें मगाळ भावानो आनी भयणीनो, पापा फ्रांसीस भावार्था विशांत कितें सांगता तें आमी आयकुया.
भावार्थाच्या दिश्टी विशांत भावार्थाच्या उजवाडा विशांत आजच्या गरजे विशांत तो अशें म्हणटा. पापा फ्रांसिसान दिल्लें एक विश्वपत्र आसा एनसायक्लिकल, ताचें नांव आसा लुमेन फिदे. तुमी आयकलां जावंक पुरो हें नांव भावार्थाचो उजवाड. आनी हें विश्वपत्र पापा फ्रांसिसाचें पयिल्लें विश्वपत्र. आनी हें विश्वपत्र कोणें सकट बरयलें गे म्हळ्यार अर्दें पापा बेनेडिक्ट 16व्यान बरयल्लें आनी अर्दें पापा फ्रांसिसान बरयलें. पूण तें प्रगट केल्लें पापा फ्रांसिसाच्या त्या अवधेंत. आनी ह्या एन्सायक्लिकलांत ह्या विश्वपत्रांत 4थ्या अध्यायांत ही अपुरबायेचीं उतरां आसात. तें हांव तुमकां वाचून सांगता. कितल्या अपुरबायेचीं उतरां भावार्थाची दिश्ट आमकां कितली गरजेचें की म्हणलें हांगासर आमकां पापा फ्रांसीस सांगून दिता. तो म्हणटा थंयसर एक तुर्त गरज आसा. भावार्थ एक उजवाड म्हणून परत पळोवची गरज ती. भावार्थ एक उजवाड म्हणून पळोवची गरज. कित्याक भावार्थाचो उजो मोरोवन गेल्यार हेर सकट उजवाड माजवंक सुरू जातात. जर भावार्थाचो उजवाड मोरोवन वेता हेर सकट उजवाड माजवून वेतात, माजवंक सुरू जातात. भावार्थाचो उजवाड एकीन या युनीक. कित्याक हो उजवाड मनशा अस्तित्वाचे हर एक संगत्यो उजवाडांक सामर्थी आसलो तसलो उजवाड. ह्या उजवाडाक मनशा जिविताच्यो हर एक संगत्यो उजवाडांची सामर्थ्य आसा म्हणून पापा फ्रांसीस म्हणटा. हो इतलो सत्यवंत उजवाड आमचेच तावन येवंक साध्य ना. तो आमीच आपणावंक साध्य ना. वखद काण घेवन आनी कितें काण घेवन कितें ऑपरेशन करन आमकां काण घेवंक तो साध्य ना. बदलाक अति सुरविल्या मुळातावन तो उजवाड ये जाय. अति सुरविले मूळ कोण तो? एका शब्दान सांगचें जाल्यार देव. तो उजवाड देवातावन मात्र येवंक जाय. भावार्थ जिव्या देवातें जावचे बेटे तावन जल्म घेता. पळय मकळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगा आमकां बर्तिमेवाचो उगडास काडयेत. त्या जेजूक जिव्या देवाक बेटले वरवीं ताका भावार्थाची दिश्ट मेळटा. दोळ्यांची दिश्ट मेळटा वय ताच्या किसड भावार्थाची दिश्ट देव ताका दिता. आनी परत तो म्हणटा जो देव आमकां ताचो मोग उगडापें करता आनी ताचो मोग आमकां दिवंक तो आपयता. ह्या मोगातावन आमी नवें रूप घेवन आमकां पळोवच्याक दिश्ट मेळटा. आनी ही दिश्ट आमचे वाटेक दिवो जाता. ही भावार्थाची दिश्ट आमचे वाटेक दिवो जाता. आमकां आमच्या सगळ्या पैणांत मार्गदर्शन या मार्गदर्शन दिवचो एक तो उजवाड जाता. वैमगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हो उजवाड ही दिश्ट आमी घेवंक आसा आनी सोम्याच्या फाटल्यान आमी वचोंक आसा. परत हांव सांगता, सोम्याच्या फाटल्यान वचचें म्हळ्यार केवल ताच्या फाटल्यान मेटांकान वचचें न्हय. केवल क्रिस्तांव जावन नांवां खातीर आमी आसचें न्हय. क्रिस्तांव म्हणून एक बिरुद घेवन आमी आसचें न्हय. क्रिस्तांवांच्या पंगडांत आमी आसचें न्हय. ह्या पवित्र सभेंत एक सांदे जावन आमी उरचें न्हय. बदलाक मगळ भावांनो आनी भयणींनो, क्रिस्तांव दाखयलेले ते वाटेन आमी समकोवचें. आनी हे वाटेन आमी समकतावन तेन्ना मात्र ह्या संवसारांतल्या गुलामपणांतावन आमी सुटोवन त्या बसयलेल्या त्या सर्गींच्या राजाक आमी वचून पावता. तर मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां संवसारांत ह्या दोळ्यांची दिश्ट कितली गरजेची गे. ताच्या की वरत्यान ही भावार्थाची दिश्ट हो भावार्थाचो उजवाड गरज आसा म्हळें सत आमी समजून घेवया. हो भावार्थाचो उजवाड ह्या भावार्थाची दिश्ट आमी देवातावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. आनी हो उजवाड घेवन देवान वाटयलेले देवान दाखयलेले ते वाटेन सदांच चलोवंक समकोवंक आमी फुडें सरया आनी त्या सर्गींच्या राजाक आमी वचून पावया. सोमेस्तां आमी उबी रावया
आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या क्लास पुताक आमच्या सुम्यांक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो, हांव पार मरयेंत जल्मालो, पांच पिलात काल ताणें कस असले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखे पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गाक सोडलो, सौर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिवे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबे करूंक येतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बगसाणें, कुडींचें जिवंतपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देव आमचो भोव मोगाळ बापय आमचे तो जतन घेता, आमकां तो लागीं सरता आनी सर्गींच्या राजा कुशीं आमकां तो आपोवन व्हरता. तर ह्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमची प्रार्थना ताचे समोर भावार्थान आनी विश्वासान आमी दवरया. बाप्पा, पवित्र सभेची मुखेल जावन आसच्या आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, याजकांनी आनी धार्मिकांनी तांचे तबेन दिल्ले परजेक भावार्थाचो उजो जळूंची हत्यारां कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी स्वंत फायदो आनी स्वार्थ सोडून एक भलायके बरीत अभिवृद्धीचे समाज रुपीत करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमचे मदें पिडे शेडेंत आनी हेर कश्टांत आसच्या सर्व भावा भयणीक तांच्या एकसुरपणांत आनी आकांतांत आदार दी. तांचे पिडे शिड्या गूण करून तांचे कश्ट परिहार करूंक आमी उर्बेन वावरिशे कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मिसांव गांवांनी वावर करतल्यांक बेसावांनी भर उर्बेत सल्ल्या चलयांच्या काळजान देव आपुण्याचो उजो पेटय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सर्व सद्यांनी निस्वार्थी मनोभावान फिगर्जाच्या बरेपणा खातीर आपलो तंकी पुरतो सहकार दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याची देणेन बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या एमकरिसाच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचे भोवती शांती समाधानाचे वातावरण आसा करूंक एकामेका मनाभेद पयस करून एकवटान जियोंक कृपे बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गेंच्या भोवमगाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरलेली जण एकल्याची मागणी तूं दयेन आयकून घे. तुजे तावन आमकां भावार्थाचो उजवाड फावो जावं दी आनी ह्या उजवाडान आमचें जिवीत आमी समखूंक आनी हो उजवाड आमकां ज्या सर्गेंच्या राजाक पावयता तें सर्गेंचें राज आमी आपणावंक ह्या वरवीं आमकां सुमेस्तांक साध्य जावं दी म्हणून तुज्या लागीं मागता हांव. हे मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. अब्बा बापा सर्गींच्या घेऊंड घेवाय रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून उंड्या वायना सांगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. अब्बा बापा सर्गींच्या घेऊंड घेवाय रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलून आमचे मोडले कांय ना संवसारांत सर्व आमचे तुजे देणे
सृष्टीच्या रचणाऱ्या निवासांत शब्दार्पणांत प्रतिला कंसांत पठित पवित्र दाखवलेल्या मनुष्यांच्या वापरून केला तमकत आमचे जीणे आबा बापा सर्गिंच्या घेऊंड घेवाय रक्तामासा ख्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एकेपैत सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. महिमेवंत देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परें जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बक्षाण्या मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा,
आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमचे भगेवन बापा, जेराल्ड आयझाक आमचे गवळी बापा आणि सगळ्या ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची खाकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पार मरिये देवाचे माय सांगाती, भगेवंत जुजे तुजो पती, भगेवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर सुलयताय. ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काडतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत तिनी जावन सुभाग्य. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटले. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर हे कुण्या रुपान आमी संभ्रमण घेतलां तें ह्या जिवितांत सतान आनी सरगार संपूर्णेन आमकां मेळा अशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हर एक घडी म्हज्या जिविताची
सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गिता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगा सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गिता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां